नमस्कार, हांव प्रज्योत गांवकार आणि विषय असो आसा की IIT इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी हे सध्या सरकारान आमच्या गांवांत कॉड्रा हाडलेले आसा। हो प्रकल्प हांगासर करपाची तयारी केल्ली आसा। म्हणटकीर ह्या खातीर आमचे गांवचे सबंद लोक तशेंच आमचे शिरोडा मतदारसंघाचे लोक सगळ्यांक आमी उलो मारता की हेजे फुडें हे प्रोटेस्टान तुमी सगळे सहभागी जावचे, तशेंच कॉड्राच्या लोकांक सपोर्ट करचो, तशें आमी आसतले बाकीच्या लोकांनी सपोर्ट करचो। आणि हो जो प्रोजेक्ट येता हो कसो इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी लोक म्हणटले की हो एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट जर येता जाल्यार लोकांक कितें प्रॉब्लेम आसा हो प्रश्न येता। तर अशें आसा की प्रोजेक्ट बरो म्हणटा तेन्ना हेंय चिंतपा जाय की जर तुमी नेचराचें डिस्ट्रक्शन करून 14,63,000 सुमार जागो हो जर एक्वायर करून हांगासर जो IITचो प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार इतलें चिंतपाची गरज आसा की इतलें डिस्ट्रक्शन झाडां मारतले जावं ती झाडां मेल्ल्या कारणान ते जाग्यार जी जनावरां आसा सद्याच्या टायमार आसा ही जनावरां खंय तरी तांकां पलायन करचें पडटलें, तांकां दुसरे कडेन दुसऱ्या गांवांनी वचचें पडटलें। जशें की हांगासर हो सामको बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट म्हणटा तसो हांगासर कॉड्रा गांव। हांगासर खुबश्यो रेर स्पिशीज आसा, जसो की आमचो स्टेट एनिमल बायसन, हांगासर खुबशे गवे आसात जावं लेपर्ड्स आसात जावं अशे खुबशे रेर एनिमल्स हांगासर आसात। तशेंच खुबशीं हांगासर रान हे फूल हो दोंगर जो कापून हांगासर IIT हाडपाक सोदता जाल्यार हेजेर गांवच्या लोकांनी कॉड्राच्या लोकांक बॅक करचें आनी सपोर्ट करचो हे प्रोटेस्टान। तशेंच IIT जेन्ना गोंयान ही सरकारान लोकांच्या माथ्यार थापपाक स्टार्ट केली तेन्नाच्यान तुमी पळयत येयलां आसतलें की काणकोण तशें सांग्यार तशें मेळावली मोठो प्रोटेस्ट जालो। तर हांगा सुद्दां आमच्या गांवान आमी तीव्र आंदोलन करपाक तयार आसतले आमच्या गांवा खातीर आनी हो नेचर राखपा खातीर। तशेंच जी जनावरां आयज जर आमी हो प्रोजेक्ट हाडयलो ना, सरावंडींग जे गांव जे लोकांचे आसा तांकां सांगपाक सोदता, जशें की बेतोड्या, निरंकाल, कॉड्राच्या सायडीनी ओपा आसा, हे सगळे लोकांक हांव सांगूंक सोदता। तशेंच पूर्ण शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांक सांगूंक सोदता की इतले 14 लाख स्क्वेअर मिटर तुमी इमॅजीन करूंक शकना की 14 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणल्यार एक्झॅक्ट एरिया कितली ती, जाल्यार इतल्या जाग्यार जी एनिमल्स रावता ती सगळ्याक जे जंगल कापीत जाल्यार सगळी स्प्रेड जातली खंय तरी। आनी तुमकां हे जे ऑलरेडी तुमकां आतां हे त्रास भोगचे पडटा की जनावरां येवन कितें तरी तुमचे पीक जे जाता तें पीक खाता आनी हे तुमकां रातभर मळ्यांनी रावन हे राखचें पडटा। हें 1, 2 न्हय 10 पटींनी वाडटलें। जर तेंचें घर आमी नश्ट करीत जाल्यार आमचें घर नश्ट करपाक ते येतले। हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा। आनी जशें की मेळावली हे गांवांत स्पेशली सांगूंक सोदता, मेळावली हे गांवांत आख्खे वाळपयचे 70चे म्हणटशे सगळे लोक गांवाचे लोक सगळे एक जाल्ले हे प्रोटेस्टान की IIT मेळावली नाका म्हणून। तशेंच तुमचे कडेन मागता हांव की सबंद शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांनी IIT कॉड्रान नाका म्हणून कॉड्राच्या लोकांक फूल सपोर्ट दिवन IIT हांगासर नाका म्हणून हे करचें। देव बरें करूं।